गोंयचे वोटर्सांक अपील करता की टू एक्सरसाइज युअर फंडामेंटल रायट इज टुडे वेर यू कॅन एक्ट. कित्याक लोकांक आयज खबर आसा, स्पेशली कोर्ताली आनी सांकवाळ जिल्हा पंचायतीच्या लोकांक की आयज चलता कितें तें. आयज आमी सांकवाडे पळयलेले आहा की सगळे इलिगलिटी चालू आहा. आयज डॅमूय आतां कन्वर्ट जाता, स्लोपूय कन्वर्ट जाता, सगळे इलिगलिटी चालू आसा. आनी तशेंच करून कोर्ताली इगोर्जेची भाट कोण विकता, चोरयो चलता, जायते मेगा प्रोजेक्टूय येता. सो लोकांक हें खबर आसा कितें आहा तें. आनी हे फेस्टीव सिजनान जे पळय इलेक्शनूय हाडलां, लोकांक एक्चुअली हेचेर आनी डॅमेज जाला. एक बिझनस जो पीक सिजन आहा तो बिझनस पळय डॅमेज जाला. आनी बीजेपीचे कॅन्डिडेट जे आसा, सांकवाळ आमी पळयलें आसा की 2-3 कॅन्डिडेट आसा, कोर्ताली असो कॅन्डिडेट आसा बीजेपीचो. सो लोकांक खबर आसा बीजेपी कॅन्डिडेट कोण ते, आनी लोक तांकां घारा धाडपाचें काम ह्या इलेक्शनाक करतले की म्हाका खात्री आसा.